Bonaire means a flag. Bonaire means a Portuguese word. It is flag. And a flag different type. हांगाच्यान पयलो फ्लॅग वयतालो आमचो इंडियेचो. ताजे फाटल्यान मागीर सगळे कंट्रीचे पोर्चुगीज, इंग्लंड, स्पेन, फ्रांस अशे 10-12 आसताले. हाका आमी बोनेरा म्हणून फेस्टिवल आनी ताका एक न्हय जें जाता न्ही ते सगळे मिसार पयलें ताका न्हय पयलें ऑल्टराक हें केल्या उपरांत आफ्टर मास हें डिस्ट्रिब्युशन करता प्रत्येक व्यक्तीक एक थांब हें घरा व्हरचें म्हणून नांवान जे दोनी चावडींतल्यान फ्लॅग काडटाले जे आख्खे वर्ल्डाचे फ्लॅग आसताले ते मागीर स्पेन, पोर्चुगल, फ्रांस अशे फ्लॅग आसूं जे इच 10-12 तरी फ्लॅग आसताले जे भुरग्याच्या हातीन दिवन बँड वाजोवन तेन्ना एक फटास म्हणून आसली आमकां जी बांबूची नळी आनी ताका एक तिरफळ घालून फटाशी मार. हाजो एम कितें आसलो की आमी बावंड्रीचेर झगडटाले दांड्यांनी बी म्हणजे आमचे जाणटे म्हणटकीर हे आमी ही फायट एक बांबूच्या नळयेंतल्यान दाखोवन कॉमेस केली बोनेराच्या नांवान आनी आमी मिटयल्ली म्हणजे आमच्या जाणटेल्यांनी जे कमदेनगर गांवकार ह्या सिस्टमांतल्यान. आतां ही बोनेरा स्टार्ट जाल्यार आफ्टर पोर्चुगीज म्हणजे 61 उपरांत न्ही दोनी विलेजींनी आनी आतां हें आमचो बोनेरा फेस्टिवल इंटरनॅशनल जाल्लो जो अंडर ट्युरिजम घेतलेलो आसा आनी हो आमचो एक PY म्हणून क्लब चलयता तसो सामात सेकेंड विलेज चलयता पूण रिस्पॉन्स PY म्हणून चलयता ताका चड दर्जो आसा जाका आमचे ऑल इंडिया रिस्पेक्ट दिता भायले ही बोनेराक केन्ना काय विचारता. तर हे बोनेराचे फेस्टिवल आमच्या शेता वयल्यान आसा मेन म्हणजे शेताचे म्हणजे आमचे शेताचे नवें जे हें जाता न्ही ते दुसरे दिसा फेस्त आसता आनी ताका जशे हिंदू आमी चवथीक न्हय कापता तशें हे बोनेराचे हेका दुसरे दिसा फेस्ताक कापप आसता जे पुरसां कडेन गरजेच्यान आनी हे सगळ्या लोकांक वांटप आसता. म्हणल्यार कितें हांव तुका डेट वायज सांगूंक शकना. आफ्टर पोर्चुगीज जे आमचे शेतकार आनी गांवकारां मदें फायट जाताली जी बावंड्री एक आहा आमची मालार आनी गोलती नावेले म्हणून ही क्रॉस करूंक शकनासले म्हणजे ह्या वटेनचे त्या वटेन झगडीं पेट्टाले. डिफरन्स इतलें जालें तो हिंदू आसूं कॅथलीक आसूं आसलो झगडीं पेट्टाली दांड्यांनी मारप दांडे घेवन तूं ह्या वटेन येनाका तूं त्या वटेनचो अशें आसलें. पूण आमी आयलंड एकूच आसलें आनी आमकां ट्रान्सपोर्ट तेन्ना व्हड्या भायर आमकां कांय वचूंक नासलें. आयज दिवाळेक 4 फेरीबोटी चलता जो मेन ट्रान्सपोर्ट आहा एंटर करपाक. म्हजें नांव प्रकाश वेलिंगकर आनी हांव आतां आफ्टर जॉब सुद्दां शेतां करता आनी हो शेताचो आमचो हेजो एड्युकेशन आसून सुद्दां पिडीत आमी हे चलयत येयल्ले आहा आनी जाका आमी शेतकाराच्या वयल्यानूच हें दिता बोनेरां आनी फेस्त हेका नाल्यार ही शेतां आमची काबार जावपाची. हे शेतांक कोणूच हें दिवचे नासलो वॅल्यू